मी जो आसा तो शेतीचेर अवलंबून आसा. डिपेंड फार्मींग हेचेरच आसा. सर्वीस ना काय ना. आमच्या भुरग्यांक काय सर्वीस ना काय ना आसा. अजून ते सुद्दां तशेंच आसा. खंय तरी प्रायवेटाक एक 10-12 हजार कोणा कडेन वयता बावडे. आनी इतके शिकून M.Com, B.Com, BR जावन सुद्दां तांकां सर्विशे ना. सर्विशे करतलो दितलो जाल्यार तांकां 15-15 लाख कितें आमी दिवचे. खंयचे आमकां शेती भाती विकून खंयचे करचें पडटलें. तर आतां सांगपाचो उद्देश म्हणजे असो एकच आसा की आज हे सरकार एक नकाले कायदे काडटात. व्याप लायले आमकां असं जाल्लें आसा. ह्या व्याप कित्याक म्हणून केलो आसा. तर आज शेतकऱ्याक किंवा आतां ह्या टायमार ताका सारे खत जे आसा युरिया ते ताका खुबसो लागना आसा. तो थोडा वतान हाडटा आनी तो मारतो सारता. ते हाडून दवरना जास्ती जाता पिड्ड्यार येता. तर ते जे हाडटलो जाल्यार वतान थंयसर तो म्हणटा की कितें तरी ॲप कर हो आमचो मोबायल वय. ह्या मोबायला म्हाजे ह्या पळय म्हाका काय कळना शापय काय कळना ना. कळ्ळें तुका. तर म्हणटा अशें तो क्रूज आमदारान सुद्दां तेणी सांगलें हे ॲप कित्याक केल्यात काय म्हणून. एग्रीकल्चर जे ऑफिसर आसा ते AC रुमार वतान करून बसतात आनी व्हडले नाका ते गणना करतात. त्यांच्यांनी पयलीं अशें शेतांक उतारपाचें आनी हे सांगपाचें मागीर याप आनी व्याप काय ते लोकांक कशें व्याप लागतात ते अशें हे व्याप बी हे आसा. हे व्याप कित्याक हे लोकांक व्याप करून येता. बशीन वचांक जाय. बशीन पेडण्या वा मांद्रास वयतलो मांद्रा सारके बशीन आसता ते तेंच्या कडेन ते गोवा बागायत वता ते. तर आज लोक काय करता की माझ्या सारक्या सुद्दां मनशान वता मी बाण्यासून एक घेवन येयलो कित्याक व्याप बी आमकां ते काय कळना व्याप. त्या महाराष्ट्र सरकाराक लागना आनी गोंयच्या सरकाराक हे लागता का. पण आमचे मोर्जेत एक साधारण गुदांव म्हणलं तोच ना. पयलीं आसली सोसायटीचो तेन्ना तांकां परवडना आला. तांकां एक भाड्या खातीर ते परवडना. तेन्ना आमकां ही सोय बरी जाताली. केन्ना गेले 5 किलो जाल्यार 5 किलो हाडप, 10 किलो 10 किलो हाडप. आनी कसलीच कटकट नासली. ते व्याप बी तसलें कांयच नासलें. ते गुदांव आतां हे मोर्जे आतां इतके शेतकरी आमचे आहात आनी आमकां आतां जे जाणटे सगळे म्हाकाच जास्त सांगता कित्याक अध्यक्ष मी ज्येश्ठ नागरिकाचो ते मातशें हेचेर कितें विचार कर आनी कितें तरी पेपरार दी, टीव्हीर दी, जावं CMाक सांग जावं मोदीक सांग अशें करतात म्हणल्यार तितून करून आमी शेतकरी आतां हे कशें कितें करतले. आतां हे शेत बघ, हे शेत मातशें सारें आतां जाय आसलें. आतां खंय वयतलो हांव सगळ्याक गेलो, पेडण्याक गेलो, थंय म्हणटाले हे ॲप म्हणून ते ॲप माझे म्हणल्यार ॲप ना. तेच्या उपरांत मी 2दा रिक्षा घेवन गेलो जाल्यार ती रिक्षा परत दी. पण ॲप म्हणाले ॲप म्हणाल्यार म्हाजो हो मोबायल येदो आहा. ह्या मोबायलाचेर कितें मी ताका दाखयलें हो म्हाजो मोबायल. आमचे कडेन मोबायल घेवपाक शक्य जायना. शेतकरी आमी शेतात काम करतलो काय हे असले मोबायल घेवन फिरतलो काय येदी व्हडली मोबायल घेवन आमकां शक्य जाय. आपण ताका सांगलें तेचे हेचेर म्हणून जायना म्हणलें. हेचेर जायना जाल्यार आमी कितें करपाचें. तुमी कितें तरी सोय करा न्हू.